Introduce Emojana Sakura. ज्या नौकार मेवलेले आसात भगवंत फ्रांसिसाच्या मागण्यांत आनी विनोतीन ताका लागून आमी दिनवासूक आयल्या आनी आनीकूय आमचे पासत आनी हेरां पासून मागूंक येता आनी खूब मिलाग्री आमच्या जिवितांत घडलेली आसा. आयज सकाळींच आतां हांगसर येताना म्हाका सांगलें एकान कशे भशेन एकली स्टोरी ती सारकी बेजोड आसलेली, ती सारकी नासलेली, कितें तरी तिच्या जिवितांत घडटालें आनी सगळीं जाणां खूब दोतोराशी व्हरोन भावुकतालीं. पूण एके वस्तुरीन भावार्थान हांगसर नोयनाच्या दिसांनी येवन एक फूल व्हेलें. तें फूल तिणें सायबाचे वेलिकेक लायलें आनी तितून ती जशी येवन ती गेली. ती म्हण लागली हांव हातूंत मानिना. बरें कांय ना मानिना जाल्यार वता.
मागीर तिच्या मनान कितें जालें ती म्हणूंक लागली ना बरें मागणें करता जाल्यार तूं कर. तिणें मागणें केलें आनी भगवान फ्रांसिसा कडेन मागलें हिका बरी कर म्हणून. मागीर ती अस्तरी म्हणूंक लागली हें फूल हांगसरूच दवरलें. ती रातीक तिच्या जिवितांत कितें घडलें आनी ती सारकी आलोंक दवरूंक लागली आनी सट करून कितें भायर सरलें आनी ते मेरेन सांग ती बरी आसा. असल्यो कितल्योश्यो मिलाग्री तुमच्या जिवितांत घडटात पळय ती आमकां मातशें सांगात. कित्याक खूब मिलाग्री लोकांच्या जिवितांत घडलेल्यो आसा आनी सायबाशी आमी येता आयज जावन आसा पयलो शुक्रार आनी जेजू आमचो इतलो मोग करता की आमी अनुपकारी खूब फाटी आमी ताका किंमत करता. थोडो वगत म्हणल्यार ती रावता बाकीचो वगत आमी विसरता. तशें आमचें सगळें घडना जावच्या पूण सदांच ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान सगळें करच्या ताका आजीर रावंक आमी आतां देवा कडचें भोगसणे मागया. आमी प्रयत्न करता नो डिफरन्स करता तें पूर्णपणे जावच्याक आनी खरो आमचो बाळ आमी जिवोवच्याक ह्या वेळार आमच्या पातकाची दूख धरया. आमच्या उतरांनी कोंड्यांनी चालींतल्यान देवाचो स्वभाव आमचें सगळें दिसना पूण देवाचें आमी तरी पूण हें पातक आमचें सगळें आसा. त्या पातकांतली आमकां मेकळी कर आनी आमकां निवार म्हणून आतां दोळे धांपया हात जोडया आनी काळजांत थावन हें मागणें म्हणून आमकां देवाचो आशिर्वाद भोगसणे आनी ताचो पवित्र आत्मो दी म्हणून आतां आमी काळजांत थावन सगळीं जाणां मागया आनी म्हणया हांव पातकी सोड पळयता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गिरायक जावन सांगता मनान चिंतून कळोन विचारून वायटां रावन आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत म्हाजी वंचितांत सांगपाक मागे सगळ्या दुर्मितांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रीकृष्ण लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना करता. तकले पागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पुदिता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुम्या काकूत कर. पयली मागणें हांव जेजूच्या पवित्र काळजाची देवाची परब आसता तातूंतलें घेता. काकलूत सरा बापा आमच्या पातकां पासत गायिल्ल्या तुज्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाची अप्रिमीत दिरवी तूं आमचेर ओंपताय. शेवट पर्यंत आमचो मोग केल्ल्या ताच्या भोव उदार काळजाची आमचे जिणेंत खरी भोक्ती करूंक आनी मोगान ताका सर पातकाचें बारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाची कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. देवाचें उतर आतां आमी चिंत दिवन आयकुया. सुमी बसा. भाग्यवंत जिवांचे पयली चितिल्लेले वाचप. प्रितीच्यान कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत. जेजू देवाचो पूत म्हणून सोत मानता तोच आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हणून ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय
तर उदका आनी रोगता वरवीं आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सत. हाका 3 गोवायांची साक्षी आसा: आत्मो, उदक आनी रगत. आनी ह्या तेगांची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी बांदून घेता, पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसतली. आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर भावार्थ दवरता ताचे सवें ही देवाची गोवायकी आसा. जो कोण देवाचेर भावार्थ ठेविना तो ताका फुडकिरो करून सोडटा, कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गोवायकी. देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोबें आसा. ज्या मनशा सोबें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळना. ज्या मनशा सोबें पूत ना त्या मनशा सोबें जिवीतूय ना. तुमचे सोबें सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणा जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब: स्वर्गस्वराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. म्हणया स्वर्गस्वराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवट्यांचे आंडामे घोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदय केल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गोंग दिवन तो तुका धादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर फाटयता. सुळसुळीत ताचो सोद पडघट जाता. जबाब: स्वर्गस्वराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. जाकोबाक तो आपलें उतर कुडीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. जबाब: स्वर्गस्वराची वाखाणणी कर जेरुसलेम. शुभ वर्तमाना खातीर उबी रावया. स्वर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूं आयलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. Sobrespor tuce soveasun, Marco Pormone, Gesù Cristace, शुभ वर्तमान. स्नानदाता जुआंव देवाचें उतर परगोटीक भोंवतालो अशें म्हणून म्हजे फाटल्यान
म्हजे मन बोलवत एकलो येता. सरपूट पडून ताच्या वाडांची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. त्या दिसांनी गालिलियांतल्या नाजरेंत थावन जेजू आयलो आनी जुआमान ताका जॉर्दनांत स्नान दिलें. आनी उदकांतलो वयर सरोना फुडें सुर्ग उक्तो जाल्लो आनी पवित्र आत्मो पालवेच्या रुपान देऊन ताचे वयर थारलोलो ताणें देखलो. आनी स्वर्गांतान अशी जाप जाली, तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. म्हज्या पिढीन बावलो, आयज हे शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां देखना. आमी आयकता उतर खरें, पूण आमच्या दोळ्यांनी आमी तें सगळें नियाळटा आनी पळयता. स्नान जाता जुआं, साक्षी दिता. तो म्हणटा, हांव व्हड न्हय, तुमी म्हजेशी हरशीं येतात कित्याक हांव व्हड म्हणून, पूण हांव तितलो व्हड न्हय, म्हजेकीन व्हड आसा. आनी तो आपली खालतीकाय जेजू फुडें दाखयता. ताच्या वाडांची वादी म्हणजे सारको सरपूटून तुजो सकयल पडोन हांव इतलो खालती जावंक ना, कित्याक तो चड व्हड, कोण तो? आनी देवूच आमकां, बाप आमकां सांगता आनी पळयता, पूण आमी आयकोंक ना. कोणें आयकलें? ह्याच जुआमा स्नान जाता जुआमा. सोर उक्तो जाल्लो आनी बापाचो ताळो आयकता. कोणा विशीं? ही साक्षी जेजू. जेजू म्हजो पूत, तूं म्हजो अपुरबायेचो पूत. आनी ताणें कितें केलें? तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. आतां जेजू सोबे आमी सगळीं जाणां बावतिस्मा वरवीं आसा. उदकान ताका आमी साक्षी दिता. क्रिस्तांव म्हणून आमी सगळीं जाणां जाणा. तूं कोण? क्रिस्तांव. च्या नांवारच कळटा, च्या स्वभावाचेर कळटा हो क्रिस्तांव म्हणून. म्हणजे हो मनीस, ही अस्तुरी, हो दादलो क्रिस्ता सोबे आसा आनी क्रिस्ताचें जिवीत ती जियेता. हे उदकान आमचे सोबे घडलेलें आसा. ही उदकाची साक्षी जाली. पूण जेजून आमकां रोगतान सगळ्यांक आपणाशी आपणायिल्लें आसा. ताणें आमकां नितळ निर्मळ केल्लें आसा आनी आपली कुडींत ताणें आमकां भाग दिलेलो आसा. ताच्या रोगतान आमची पातकां पुसून काडलेली आसा. आनी हाका लागून आमचो पळय स्वभाव देवाच्या भुरग्यांचो आसा, तो ताणें आमकां परतून घडून दिलेलो आसा आपल्या रोगतान. आनी हाका लागून आमी एकामेका पासत आमचें जिवीत वाडयता. कित्याक आमी न्हय, आतां जेजूक जी आमी एकवटून आसा ती आमी ताचे सारकी दुसऱ्या पासत आमचें जिवीत वाडयता. आनी हें जालें दुसरें पावंड्याचें साक्षीपण. तर हें आमी सगळीं जाणां दाखयता. पळयात कितलीं जाणां आमी कितली सॅक्रिफायस करता पळय. खूब फावटी आमी करता, पूण कितें जाता आमचे मदें? आमी हे आमचे उस्तिगी करूंक लागले कित्याक मागीर आमी सगळीं नोंद करता. हें हांवें तुजे पासून केल्लें आसा, तें हांवें तुजे पासून केल्लें आसा, कितलो हांवें म्हजो जीव तुजे पासून खर्चिल्लो आसा अशें म्हणूंक लागता. हें केन्ना जाता? हें जेन्ना आमी आमचेर आदारून बरेंपण करूंक लागता पळय तेन्ना. तर आमी कशें करूंक जाय? पवित्र आत्म्यान मरोन. आनी ही साक्षी सारकी, ही साक्षी आमकां आमी न्हय, ताचो पवित्र आत्मो जेजू सोबे आसा
तो आमचे सगळे ताची कूड म्हणून ती साक्षी दिवप आनी आमी खुशेन दुसऱ्या पासत बरेपण करूंक लागता. दुसरी कडेन मानना जाय पूण आमी ताचे सगळें केलें की ना मागीर आमी ताचे सारकी उदीक आमचें जिवीत वारूंक तयार आसता. भयणीनो आनी भावांनो, हें सगळें आमकां देवान घडोवन दाखयलेलें आसा आनी हें आमच्या प्रत्येकाच्या जिवितांत दिसून येता. कालूच आमी आमच्या पाप साहेबाक एमेरिटूस म्हणजे बेनिडिक्ट 16वो ताचे म्हणलें तूं ताका म्हणलें पुरलेलो आसा. पुरलेलो म्हणजे ताका थंयसर घातलेलो आसा आनी म्हणलें ताका आदीव केलेलो आसा. ताचें जिवीत ताणें सगळेंच जेजूच्या एकवटान सांगलें आनी हे भाशेन तो एक घडोवन आयलो. ताका बावतिस्म दिल्लो, ताचो भाव व्हडलो, भयण दुसरी आनी तो तिसरो. भाव व्हडलो आनी तो दोगूय जाण हातून गेले, सेमिनरीन गेले. तो 12 वर्सांचोच आसताना आनी घेर्राचे दीस आसलेले. दुसरें महायुध्द स्टार्ट जावचें आसलेलें आनी हिटलरान सगळ्यांक आपल्या ताब्यांत केल्ली. इतलो पावरफूल जाल्लो तो, पूण लोक ताका मानिनासलो कित्याक तो जें करतालो तें ताका परवडप नासलें आनी खूब लोक विरुद्ध आसलेलो. पूण कोणूय तो विरुद्ध आसलो ताका रोखडेच काड उडयतालो. भिरांतीत लोक जियेतालो आनी हो बरो अभ्यासाक आसलेलो म्हणून बरो शिकतालो. पूण ताका सगळ्यांक हावजीन काम करचें पडलें आनी ते भाशेन तो करतालो पूण अभ्यासूय करतालो. मागीर शेकीन ताचो अभ्यास जाल्या उपरांत म्हणलें तूं गेर अमेरिकानी जर्मनीक हरयले पूण तांकां सगळ्यांक प्रिजावन दवरले आनी तोय आसलेलो तेच भाशेन. मागीर तांकां सोडलें आनी मागीर ताणें आपलो अभ्यास केलो. खूब अभ्यास केलो, खूब ताणें केलें पूण खूब ताचे विरोधी आसलेले. ते सगळ्यांक जेजू सगळें रावन ताणें ताका फुडो केलो आनी शेवटी पर्यंत तो म्हातारी पिरायेर पावलो तेन्ना 8 वर्सां ताणें बाब साहेबाचें काम केलें. इतलो वावरलो तो, इतल्या देसांनी तो गेलो, इतलें ताणें काम केलें आनी शेवटी ताणें म्हणलें हांव बाब साहेब सदांच. पूण बाब साहेब सदांच आसा जाल्यार ताणें सदांच तें काम करपाची गरज ना म्हणून हो ताणें आमकां एक इंटरप्रिटेशन दिलेलें आसा आनी तो ताचें निदान जालें आनी तो सदांच ही वर्सां आतां ताणें मागण्याक आनी बेतिरांक सांगिल्लीं आसा. सगळीं मागण्याक आसा पूण एकदम शुटूक जेजूच्या पवित्र रत्नाक व्हरोन सगळें निरीक्षण करून ऑब्जर्वेशन करून आनी ताका उतर दिवन पवित्र पुस्तकांतले तो एकदम भारी आसलो. तेच भाशेन आदल्या तेंपार भागवत फ्रांसीस शावेरूय आसलो. ताणेंय आपलें जिवीत हे भाशेन जेजूच्या ताब्यांत केलें. पयलो म्हणल्यार तो बावतिस्म मेळ्ळो पूण बावतिस्मान ताणें खरी साक्षी जेजूक दिली ना. तो आपणाक जाय पळय तसो वागतालो, बरें जिवीत जियेनासलो म्हणजे खरें म्हणजे सारकें जावंक जाय पळय ते प्रमाणे. ताणें जेजूच्या रक्ताची साक्षी आजून चाकूंक नासलेली पूण इनासान ताका सांगलें अरे बाबा हे सगळे संवसारांत तें जोडले आनी मागीर तुजो जीव वगडायलो कसलो फायदो, कसलो आदार ताचो. ते 2-3 वर्सां जाता म्हणसर ताका समजोंक लागलें जेजू म्हजे पासत कितें गेलेलें आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमी खूब फावटी समजना जेजून म्हजे पासत आपलें रगत वारयल्लें आसा आनी ताच्या रगतान आमकां सुटका मेळटा. ताका लागून हांव तुमकां सदांच सांगता भयणीनो भावांनो, सुस्कार भायर सुटना. जेजूचें नांव घेवन सगळें भायर काडा. जेजूच्या नांवान आमकां हें सगळें पुसून वता. आमचे भितर हांव तितलें नाका जाल्लें आनी बरें आहा तें अदीक बरें जाता. तर हे भाशेन आमचें जिवीत ताच्या रोगतान आमी घडोवन हाडूंक जाय आनी ते भाशेन व्हडलें की ना आमी शुद्ध निर्मळ जाता आनी ताचो पवित्र रत्न मागीर आमचें सगळें वावुरता. आमची उतरां, आमच्यो कोंडण्यो, आमची चाल जेजूची चाल आमची न्हय कित्याक आमी ताचें सगळें आसा आनी ही साक्षी मागीर बरी रोगतान, उदकान आनी पवित्र.
भयणीन आनी भावनो हे सगळे आमचे सगळे घरच्याक कितें म्हणून करूंक जाय आमी सदांच ताका हाजीर सांगता तो आमचे भितर आसा आनी तो सगळो करता आमकां जिवी दवरता सुस्कारान आमी जिवी आसा सुस्काराक तर आमी हाजीर जाय जेजूक आमी हाजीर जाला आनी हे भशेन ताका हाजीर जाले की ना बाकीचे सगळे तो थाऱ्यार हाडटलो कित्याक ताचो पयलो न्हू आमकां प्रेरणा दितलो कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय पळय आमी भावार्थान सगळें पळोवंक लागतले हांव नाजाल्यार आमची वस्तू घेवन पळयता आनी आमकां सगळें सारकें दिसती पडना स्वताक आमकां सुटका मेळटा पातकांतली आनी जेजू जावन आसा सोत ताका तर आमी एकवटून रावप सगळो गोत आमची चिंतना भावना ताचेर दवरी बाकीचें सगळें तो करतलो ताका लागून हांव तुमकां सदांच म्हणटा भयणीन भावनो रातची न्हिदच्या आदी तुमी कोण घ्या हांव आदी तुमकां आनी कितें सांगतालो पूण आतां म्हाका हे आवडलेलें आसा आनी हे पळय तुमकां सोंपेपणी कोण घेतलें की ना प्रत्येक कोणी आसा की ना तो ताचेर हात दवरलो की सुस्कार घ्या सुस्कार घेतलो की पांयाची बोट आसा थंयसून तकले मेरेन कुडीतूच न्हय पूण आमच्या मनान आनी आत्म्यान आमी सुस्कारान भरोन येतले सुस्कार जावन आसा जिवीत आनी जेजू जावन आसा हें जिवीत हें जिवीत आमचें सगळें आमची कूड आनी मन एकठांय आमकां जिवीत करता आनी हें जिवीत आमी जेजू सगळें जिवूंक जाय आमी जेजू सगळें घडोवन आयिल्लीं आसा पूण बावतिजमा वरी आमी ताका एकवटून जियेता ताच्या रोगतान आमची सगळीं पातकां पसून गेल्लीं आसा आनी ताचो पवित्र आत्मो आमकां सगळी प्रेरणा दिता तर आमी जेजू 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 म्हणून ताका हाजीर जावया आनी ताचेर सगळें आमचे भितर हांव दितलें कुडीच्या मनाच्या आत्म्याच्या पावल्यार ते ताचेर दवरया आनी ताचेर दवरलें की ना खोलायेन आमकां सुटका मेळटली ताच्या रोगतान आनी आमी नितळ निर्मळ जावन बरेपण आमचें सगळें वाडटलें दुसरो सुस्कार घेता तेन्ना ताच्या बरेपणांत आमी भरोन येतले आनी परतून ते भशेन केलें की ना काबार जाता म्हणसर आमी सारकी शांत जातले शांत जाली की ना न्हिदोन गेली आमकां बरी झेम पडटली कित्याक जेजू सगळें आमी सगळें दवरलेलें आसा ताचेर आनी ताच्या विस्वासाचेर आमी आमचो भरवसो दवरून रावता आनी पूर्ण रातभर तो आमकां घडोवन हाडटलो तशे भशेन आमी ताचे सगळें घडोवन येवंक जाय प्रत्येक दिसाक ते भशेन आमी घडोवन येतले सकाळीं उठली की पयलीं ताका एकवटून रावया इतलेंच आमचें मोगाचें दान आमचें जिवीत ताका समर्पूया आनी तुमी पळयतले की 4, 5, 6, 7 वरां जेजू सगळ्यांनी सारली की ताचो फायदो आमकां भरपूर मेळटलो हांव गॅरंटी दितां सगळ्या सांगता भक्तांनी आपलें जिवीत हे भशेन सांगलें सगळ्या बाप साहेबांनी इतलो कारभार तांकां चलोवंक पडटा आख्खे संवसार तांचे ताब्यांत आसा तुमचो गव्हर्मेंट कसो आसा हो एकूच क्रिस्ताचो आनी क्रिस्ता पासून आमी सगळीं जियेता भयणीन भावनो भियेनाकात जेजूच्या एकवटान रावा आनी आतां थोडो वेळ आमी ते भशेन करुया आमचे हात दोनूय अशे भशेन मिटयेन दवरया पाट स्ट्रेट दवरया दोळे बंद करुया आनी सुस्काराक आमी हाजीर जावया तुमी सुस्कार घेवची गरज ना सगळो सुस्कार आमचे सगळें घेतलो जाता देवूच आमचे सगळें आमकां हे पळय हाजीर आसा प्रत्येक सुस्काराक आमी ताका हाजीर जावया आनी सगळें आमचे भितर आसा तितलें जेजू सगळें आसा तें जेजू सगळें सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान भायर काडया आनी ताचें दवरलें की तो आमकां ताच्या रोगतान नितळ निर्मळ करून आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ करून दुसऱ्या सुस्काराक ताचें बरेपण अदीक तो आमचें सगळें उपजयतलो तें उजवाडाक येतलें आनी आमी ताच्या जिवितान उजवूंक लागतले तर प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताका तर हे बरी हाजीर जाय आनी रातचें सकाळची करीत जाल्यार सोंपेपणी आख्खो दीस आमी जेजूच्या एकवटान चालूंक लागतले सुखीचें राज आमचें सगळें आनी हेरां बरोबर स्थापन जातलें ताका सांगपाची गरज ना आपशींच तांकां कळटलें की आमी क्रिस्तांव म्हणून क्रिस्ताचे म्हणून
आनी क्रिस्त आमचे सगळे जाणांक कितें उतर दिवंक जाय तें आमचें सगळें आमच्या उतरांनी कोंड्यांतल्यान चालूंतल्यान चिंतनांतल्यान भितर जेजू आर्क आनी दिन वाचता हे सगळे आमच्या भावांक आनी भयणांक तूं तुज्या एकवटान कर आनी आमच्या सगळ्यांचेर उदकान रोगतान आनी पवित्रत्वान भरून आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक तुज्या जिविताचें घडोवन आमकां तुजे सारकें कर तुमी तशींच रावात हांव घेवन तुमचेर हें उदक शिवरायतलो पूण तुमी सांता क्रुसाची कूड काडपाची गरज ना तशींच रावात आनी तें तुमचें सगळें केलें जातलें जेजून तुमी मागून येतल्या आनी तो अनुभव तुमी घेयात आनी ताच्या कोणान तुमी तशींच वचोन प्रत्येक सुस्कारान सगळे भितर हात घातले ताचेर दवरात आनी तो आमचे सगळे अदीक आनी अदीक व्हडा जेजू सगळे जाल्लेली आसा आमी आनी आमची सगळी मागणी देवा बाबा मुखार दवरुया आमच्या फुडाऱ्या पासून जेजून ताका निवडलेले आसा आमकां सगळ्यांक निवडलेली आसा पूण थोड्या जाणांक हो कारभार चलोवपाक ताणें आपोवणी दिलेले आसा ताका घडोवन हाडलेले आसा ताच्या काळजा सारके ते उपकारी जाल्लेले आसा तांचे पासून मागया पापसांपा पासून आमच्या कार्डिनला पासून आमचे सगळे पाद्री पासून सगळ्या माद्री पासून ताका ही जबाबदारी दिल्ली आसा ताचें जिवीत अदीक ताणें जेजूच्या कोटांत सारच्याक आनी हे परी दुसऱ्यांक आमकां लायकांक कोठाय दिवच्या काजारी जिवीत हें एक आपोवणें आमी सगळ्या काजार जाल्लेल्या आमच्या भाव भयणां पासून मागया ताका जेजूच्या रोगतान पुसून नितळ निर्मळ करून एका काळजाची ताचे सगळे ती घडोवन येवं आनी ताणें जसो आमचो मोग केला ते भाशेन ताणें तो मोग चाखून जेजूच ती जावच्या दोगांक एक हो गूढ विस्तेर तांचे सगळे मदीं घडोवन येवच्याक आमी प्रत्येक कुटुंबा पासून मागया भुरगीं देणी देवाची आमी ताच्या ह्या कार्यान ताका सहकार करता तो आमचे उद्देशीन ह्या संवसारांत भुरग्यांक काडटा तो ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर ताचो आशिर्वाद आमी मागया आनी आमीच तांकां एक आशिर्वाद जावन आमी प्रयत्न करीत रावया जेजू सगळें आमचें जिवीत तांचे पासून आमी ओपून दिवया आनी ताका बरेपण आमी मागया कितलीं अनाथ भुरगीं आसा अशींच पडलेलीं आसा कोण ना पांय ना थोडीं अपंग आसा म्हणजे तांची कुडी कूड
आत्मो सारकें म्हणजे कूड सारकी ना कितें तरी गुणे आसा तांचे मदें असले भुरग्या पासून मागया. आनी कितलीं जाणां असल्यांचो परामूस करतात घराब्यान तशेंच थोड्या इन्स्टिट्यूशनांनी मदर तेरेसाची ओयर माद्री ओयर पाद्री जे तांचो परामूस करतात तितल्याय पासून तुमी मागया. आमच्या घराब्यान पासून थंयसर खूब झगडी जातात प्रॉपर्टीक लागून भाटां बेसांक लागून. हें सगळें आमी घेवन वचचे ना. पूण ह्या संवसारांत आसतना आमच्या मदें सगळें सारकें जावन आमच्या घराब्यान पासून मागया. आमचे विरुद्ध खूब लोक आसात तांचेय पासून आमी मागया. देवान तांकां आमचे उद्देशी बरेंपण दाखोवचें आनी तांचे काळीज परिवर्तीत करून जेजूचो पाट लाव ताणें करच्याक आमकां पिडापीड दिता तातूंतल्यान तांकां बरेंपण फावो जावच्याक तांची मनां उजवाडोन येवच्याक आनी तांचे दोळे भावार्थाचे ते जावन जेजूचो पाट लाव ताणें करच्याक. आनी तुमची खाजगी मागणी आसा तितली तुमी आतां मनांत काळजांत जेजू फुडें दवरात. कितलींशीं जाणां आमकां तरेची मदत करतात तितल्यांकूय देवान आशिर्वादान भरची बरी सावड बरें ताका दिवची आनी ताचें जिवीत फेरीस करचें म्हणून आमी सगळे पासून मागया. कितल्या जाणांनी आमचेर आमकां आतां मदत करूंक लागलेली आसा तरेची. कोणें काल्स दिल्ली आसा, कोणें पयशे काल्स पासून दिल्ले आसा, कोण आनी देव हाडूंक आमकां मदत करतात. हे कपेल बरे भशेन नेटोवंक आनी आमकां बरे भशेन सेवा धर्मांत वांटून घेवंक मदत करतात तितल्याय पासून आमी मागया. सगळेचे बापा आमी तुजी भुरगीं मोगाळ भुरगीं तुवें आमचो मोग इतलो केला की तूं आमकां सदांच तुज्या पुता उद्देशी विस्वासी रावताय. सो पवित्र तूं आमकां दिवन आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटान घडोवन येवच्या तूं आमकां मदत कर. त्याच क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं आमेन.
देवा सोद मनशाच्या तालुकांत आम्हा मनशापासून खुर्सार मरून पुनरुज्जीवन जाल्ल्या जेजूचे बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक भाग्यवन फ्रांसिस्कान माप मेजोक नासतना आपलो जीव सोडचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी बरोबर तुजे शी आमी पावच्याक उतरांत तशें जिणेची चालीन शुबळ प्रमाणाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता तुजे पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्रान शासनाच्या देवा सोर कार्यान सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोगताय. अशें आमच्या विनाशी स्वयंपान फुंक्यान जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो वजापाचो. समेस मनशांक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवतां संगाती आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. रोगतान आमकां जेजून सुटका दिल्ली आसा. ह्या रोगोत ताणें कशें वागयलें आमचे पासत ताचेर आमी न्याय करतना आमी अदीक नितळ जावन आमचे सगळें जिवीत ताका समर्पिल्लें आसा. तो समर्पीत राव बापा. खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन गोश्ट मरोन झुजूंक आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोबेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी करोडाचें हें रोगत पातकांचे बोगसडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत ते वारोतले. हें म्हज्या ग्रासाक करा. भावार्थाचो गूण परगुटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या आनी देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे क्रिस्तांचे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याचनिकी वर्गा बरोबर तिका पिकी मोगांत वाडोय. पुनर्जीवणपणाचो परवासो दरमेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर.
ह्या वेळार आमची भाव भयणां जी मेलिल्लीं आसा तांकां आमी जेजूच्या ताब्यांत करूया. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलिल्ल्या सोमेस्तान तुजे परजोळी तुका म्हण पळोवन फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आग्वार मारये देवाची माये सांगाती तिचे पती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दूत आनी सोर घालून तुका मानवल्यान ते सोरल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदयदार बापा सर्व दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. भयणीनान भावनो आमी क्रिस्ता सोबे आसलेली मनशां तो आमचो मस्तक आनी आमी ताचे सांदे सगळी आमची मागणी त्या मनांत काळजांत धरया आनी ताचो पवित्र आत्मो आमचे सोबे आसा. पवित्र आत्म्यान व्हरोन जेजू सोबे आतां आमी बरोबर बापाक आमची मागणी करया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच वचनांत जावं. आमचो दिसपट्टो मेळायत जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक वचता तशीच आमची पापां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां उबार. सर्वेस्परा सोब वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचनांत रेखता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोड पातकांतली सुटय आनी सोड आकांतांतली वाटाय. सुन्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पळयलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुबाती. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हणजे जेजू हो पवित्र संस्कारांत तूं सदांचेर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भौगोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तुजी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिलो कडसून म्हाका कितेंच दिवं नाका. आमेन. बसा तुमची येतेल्यान सांगतले. 346 श्रीराम राम राम. Grazie.
저시 바바 오르고지 아니 바가 오르까지 모자지야 무시오르 아니 바가 따지오르 때다 위스와서가 जेजू आमचे काळजांत आसा, आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत ताका आमी स्विकारला म्हणजे आमचे काळजांत तो आसा. देखून आपूण ह्या एकवटान ताचे बरोबर हो वेळ जगतना ताच्या रोगतान आमचे सगळे पापकी सोय आसा तितलें पुसून वचोन आनी आमी ताचे सारकी उदकाची घोडां मेळटली. फकत फूल न्हय पूण जेजूच आमच्या काळजांत आसा, भितर आसा. तर आमकां सगळे प्रकारची बेगोडी मेळच्या हो भावार्थ आमचो उखण कर म्हणून ताचे कडेन आमी मागया. आमचे मदीं आळसाय आसा जाल्यार ती पयस करून देवान कितले गूण आमचे सगळे घातलेले आसा ते अदीक उजवाडाक येवंक आमकां तो घटाय दिता. त्या प्रमाणे आमी घडोवन येवच्या आमी आमचें जिवीत ताच्याच ताब्यांत करूया. मागुया. देवा आमचे बापा, ह्या भक्ती मोगाच्या संस्कारान
आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं स्वयंवरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय अशें तुज्या पुतार जेजू सरशी आमकां अदीक अदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सोबें तो खरेंच जियेता म्हूण वळखून मोगान तांची साखरी करूंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता तुज्या पुतार जेजूच्या नांवान. सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसूं आनी सोड दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालून वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. म्हजे उपरांत म्हणात भाग्योन फ्रांसीस शेवेराक जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेच नासताले देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणुकीची बरी खबर परगुटूं देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलो. ह्या पासून बापान तुका स्वर्गांत मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कसून दिली ना. ह्या देण्या खातीर सोतोसान आमी बापाक देव वाचता आनी आतां आमचेच पासून तुजी विनोदी मागता. जोणेकल्यान आपण जायतें भाग्योन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओद्रेक बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोपटा पासून तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. मातशी बसा. शेवटचें गायन मागीर पळोवया. पयले सुवातेर आमकां देवान अशी सुचना दिली की आमी हांगसर आयले म्हणटच एक पाव आनी एक म्हणल्यार तूं कितें पियोप घेवन घरा वयचें. तें आमी म्हणल्यार तूं थोडे म्हयने जाले स्टार्ट केलेलें आसा आनी ते म्हणल्यार फुडें चलून व्हरच्याक तुमीच म्हाका मदत करतात. ताका लागून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमकां सुमार 3,000 पडटात हें सगळें प्रत्येक वेळार घडून हाडच्या दिसाचे उपरांत. तर तुमी खूब जाणांनी मदत केलेली आसा, पयशे दिले आसा, कोणान आनीक सुबेज दिलेले आसा, कोणान उणें दिलेलें आसा, पूण कितें फूल पाकाणी दिल्ली आसा. तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या उण्याचेर आनी ह्या ड्रिंकाचेर जे फ्रूट ज्यूस आसा ताचेर हांव आशिर्वाद करता. पळय तो तुमकां हांव सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा त्या पासून. दुसरें म्हणजे हांगसर म्हाका खूब मदत करतात जायतीं जाणां आनी आनीकूय मदत केल्ली आसा. खूब जाणांनी आनीकूय सोड कडेन पयशे दिलेले आसा म्हणून तुमकां जाय पळय त्या पासून वापरात. म्हाका आतां आनी कितें करूंक जाय. हे फॅन आसात पूण सगळ्या जाणांक बरें वारें मेळ्ळो ना. तर सायडीन आमी फॅन घालूंक सोदता. थोडे सायडीन फॅन घातले तर मातशें गुंतले आनी तुमकां मागीर बरें जातलें. सो ते आमी थोडे घालया. बाकीच्यांनी म्हाका म्हणलेलें आमी हांगसर एक सावंड सिस्टम घालया फाल्यां. कित्याक तांकां सदांच येवचें पडटा. केन्ना केन्ना तांकां खूब काम आसता. रेन्सीन म्हयन्याचे म्हयने म्हणून आपल्या भुरग्यांक धाडटा आनी सावंड म्हणून तो हांगसर आनी इगोर्चेर बी करता. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण सावंड जाय जाल्यार आमच्या गोळा करून दवरूंक जाता. जेन्ना जाय पळय तेन्ना घालूंक जाता. पूण हांगसर मातशें म्हणलें तूं कोणें चोरी पारें पूण आमकां मातशी भिरांत आसा. कित्याक हांगसर कोण आसना न्ही. पूण कांय ना पळोवया ताकले सिस्टम घालून तर तें नासत जाल्यार आमच्या ती आमच्या वापरूंक जाता. अशें म्हणून म्हाकाच न्ही पूण फुडाराक तें बरें जातलें. आनी एक हांगसर प्रॉब्लम आहा आमचें हांगसर कोण नासलो जाल्यार
ताका मागीर पावो येता हांगसर मागीर दुसरें तें वचता मातशें ताका लागून अशें तें परवा एक कशें कशें करूं जाय तें पडली ताका ओके ही चालीस फाटीं हांव म्हणटालो तुमकां म्हाका एक व्हडली काल्स जाय ती तुमी आतां दिलेली आसा तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा थोड्यांनी म्हाका पयशे दिलेले आसा देव बरें करूं म्हणटा तुमी दिलेले आसा आनी एक हो असलो आमी हांगसर हाडया तर हांगसरूच आमी तें दवरूंक जाता हे आनी कोण दिल्ले आसा शिवराच्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तर रंजनाक तुमकां येराक देव बरें करूं म्हणलेलें आसा सद्दां हांगसर येवन आदले दिसा म्हणलें तूं सफाई करता तर आमचें सांकिस्तांव म्हणलें तूं येता आनी ही भुरगीं पळय हांगसर आसात एक हिंदू कुटूंब ती हांगसर सगळें साफ सफाई करता आनी ती मातशें तितून ते वाती विकतात आनी ते भशेन तांकां थोडें कितें मेळटात आनी तो करतात ती तर तांकां देव बरें करता मेरी सकाळचें कोंगट दिसान येता कांदो दिसान येता आनी ते सदांच हांगसर वावरतात ताकाय देव बरें करूं म्हणटा चडशें म्हणलें तूं फाबियोला ते थंयसर सगळें कामकार बदल करतात आनी हांगसर येता आयज ताचो गांव मातसो बरो ना भितर पूण आमी मागया ताका देवान बरें करचें बेगीन ताका गांव बरो करून गायन करपाक देवान मदत करची आनी ताच्या कुटुंबाक बी देवान आशिर्वाद करची मागीर आमचे सांकिस्तांव आसात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी हे मिडियाचें काम करतात दू आनी माय रोहिणी आनी गाब्रिएला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा देवान तांकां आशिर्वाद करचें त्या भायर आमचो भाव विल्फ्रेड सदांच ही बंदोबस्त करता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक मातशें जर सगळें पळोवचें पडटा घेवन हांगसर हाडचें पडटा आनी मागीर म्हणून तूं डिस्ट्रिब्युशनाक वयता आसता ताकाय देव बरें आनी कोणाक जर हांव चूक ना जाल्यार देव बरें करूं म्हणच्याक विसरोंक ना पूण म्हणटा हांव तुमकां देव बरें करूं विसरना जाल्यार आतां 2 वर्सांनी म्हणल्यार तूं एस्पिरिसांव दाखोवणी आसतली सायबाची तयारी स्टार्ट जाल्ली आसा तर तुमी आमचे पासून मागात बरे भशेन हे सगळे घोडेन येवच्या आतां हे फाटलें म्हणल्यार तूं गोंयान आनी फेस्त बरें जाल्लेलें आसलें खूब बंदोबस्त केल्ली आनीकूय म्हाका बरें करूंक जाय तर तुमी म्हजेय पासून मागात कित्याक आतां ह्या वर्सा येता ती म्हणल्यार तूं ट्रायल आनी फुडल्या वर्सा म्हणल्यार तूं 21 नोव्हेंबराचे ते 5 जानेवारीचे म्हणल्यार इतले दीस 45 दीस आमी एक्सपिरियन्सां दवरतल्या कशें कशें करपाचें आतां 2 वर्सां आदींच सांगलेलें आसा कित्याक लागून ह्या भारतांत आनीक पळय फिगोचे आसात दुसरे पळय धर्मीक प्रांत आसात तांकांय येवंक जाय तेय येवंक सोदतात तांकां कशें भशेन हांगसर स्वाद दिवची मीस पेटोवच्या हें सगळें त्या भायर परदेसांतूय येवंक सोदतात म्हाका बोर्नियोचो आज बिशप आयिल्लो फाटीं आनी तो म्हणून म्हाज्याय म्हाका काडूंक जाय म्हाका ते खूब उर्बेत आसा तांकां कशें हाडपाची आनी कितें कशें कशें बंदोबस्त करपाची तांकां तांच्या भासांनी मीस करपाक जाय कशें करपाचें हें सगळें पळोवंक जाय बरे भशेन ही सगळी वेवस्था जावच्या आनी खरी पडली दोगांच्यान ही एक्सपोजर जावच्या तुमी आमचे पासून मागात आनी आमी सगळीं जाणां मागण्यांत रावया आख्खी आमचो धर्म प्रांत जागृत जावंक जाय सगळ्यांनी बरें बरें कितें करूंक जाय आनी हे भशेन आमचो भाव आमी वयर धरूंक जाय तर देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक आतां आमी शेवटचें गायन करूया
सुवातेर ह्यो सगल्यो खोदिल्यो आसात त्यो मातशे गोळा करात. दुसरें म्हणजे तुम्ही भायर आहात ती मातशी भितर या पळय. एक पाटी ती सगळी खोदिल्ली काडली की ना मातशी भितर या, मागीर तुमकां तिचो वाटपाक मातशें बरें पडटलें. आनी हांव सगळ्यांक भायर वतना बेसांव दिता, मागीर तुमचो एक या भायर